सकाळी हे सोपेकार आणि आमगे म्युन्सिपालिटीचो मार्केट इन्स्पेक्टर चीफ ऑफिसरान तांकां एरिया मेजपा खातीर हांगा धाडले. आता मार्केट जे आहा मार्केट हे मार्केट दर न्यू मार्केट दर नाजाल्यार गांधी मार्केट दर यांचे एरिया वायज कलेक्शन ऑलरेडी जाल्लें म्युन्सिपालिटीन घेताले म्युन्सिपालिटी आनी तें कलेक्शन जावन म्युन्सिपालिटीचो एरिया वायज घेताली पळय हर एक तेंच्या कडेन रेकॉर्ड आहा हर एक दुकानाचो. आता रस्त्यार बसता तेंचो ना पण हेंचो रेकॉर्ड आहा न्यू मार्केट गांधी मार्केट फिश मार्केट कळ्ळें तुका आनी हांकां त्या दुकाना वयल्यान तांकां पयशे कितले लागता ते खबर आहा. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी पयशे घेतले आनी ते पयशे घेतले आनी त्याच प्रमाणे तेणें सोप्याचे ऑक्शनय केलें. सोप्याचे ऑक्शन करतना म्युन्सिपालिटी कितली कलेक्ट करता तेजे वयल्यान ऑक्शन करता न्ही आनी तेंचेय कितें आहा ते पर्संटेज दवरून ते ऑक्शन करतात. ओके. आता काही लोकांनी चड घेतले आनी कितें घेतले तेंची जबाबदारी पण आमी जे वेंडर्स आसात ते म्युन्सिपालिटीन जे एरिया वायज दिल्ले आहा पयशे त्या प्रमाणे आमी दितले. न्यू मार्केट गांधी मार्केट ह्या प्रमाणे दिता. आज अकस्मात येवन ते डबल पयशे मागपाक लागले. हे डबल पयशे कोणा आमी हे पयशे दिताले इतले तितलेच तुमकां मेळटले. ओके. आनी ते हाला तुमी व्हरात आनी समज तुमकां समज अशे पयशे चड जाय लोकांक गोंयकारांक कळपाक जाय न्ही हे पयशे चड घेतात ते कित्याक घेतात कोणाक घेतात कोणाक दिवपाक घेतात कळ्ळें तुका हेचो फायदो कितें आहा आनी कशे चड पयशे घेतले हे आमी लोकांक कळोवपाक जाय. तशेंच दोनी मार्केटवाल्यांक तूं कॉन्फिडन्सान घे कमिटीक तांकां सांग अशें अशें आसा म्हणून आनी हे पयशे चड घेतात ते कित्या खातीर कोणाक दिवपा खातीर कळ्ळें तुका. तुमी जी एरिया वायज दिल्या ती मार्केटाची समज दिल्या जाल्यार तुमच्या कडेन एरिया वायज तुमी पयशे घेताले कळ्ळें तुका. हे आमी दिवपाक बंद केलें आनी दोनी कमिटीक तुमी विश्वासान घ्या डिस्कशनाक सांगा आनी मागीर तुमी कितें आहा तें ठरया. नाजाल्यार आमी दिवचे ना नाजाल्यार आमकां एक तर सांगपाचें हें सोपेकारांक तुमी हेल्प कित्याक करतात हे पयशे चड घेवन कित्याक हेल्प करतात हेजे भितर फायदो कोणाचो हेजे भितर कोणा पर्संटेज वयता तें आमकां कळपाक जाय. हे आमी सांगलेलें आनी हें कितें चल्लां हें प्रेसिडेंटान आमदारान हेजे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा दिगंबरान. हेजे भितर आपूण सारको क्लियर आहा म्हणून असले करपाक आपूण दिवपा ना म्हणून आनी अध्यक्षान ते दीस हेणें प्रेस नोट बरो काडला कोणें आमचे चेअरपर्सनाक म्युन्सिपालिटीचे की सारकें हे 10 रुपया तेंच्यानी घेवपा जायना अशें तशें म्हटलां तेणें कळ्ळें तुका. पण आमी म्हणटात कितें म्युन्सिपालिटीन जो रेट घेतलोलो तोच रेट मेळटलो आनी तांकां चड जाय एरिया वायज जाल्यार तें नोटिफिकेशन काडपाचें आनी तें सांगपाचें लोकांक कळ्ळें तुका. पयलीं कितके घेताले आतां कितके वाडयले पयलीं तेंचे म्हयन्याक 300 रुपया कितें तरी आसलेले आतां ते 600 घेवपाक पळयता डबल कळ्ळें तुका. थंय जायना कित्याक केलें तेंच्यांनी अशें म्हाका खबर ना. कॉन्ट्रॅक्टर बीन चेंज जाला तेका लागून कितें वाडून हेंच जालां न्ही. आतां ते कॉन्ट्रॅक्टर कोणाचो लागींचो आनी तो कित्याक हॅरेसमेंट करता आनी ताका पयशे दिवपाक हे पॉलिटिकल सगळे कित्याक रावल्या हें कळपाक हेजे भितर पॉलिटिकल हात आसा काय ना तोय कळपाक जाय आमकां. हे उठसूट जे ऑफिसर धांवतात आनी ते साठी चीफ ऑफिसर इन्स्ट्रक्शन दिता तेजे वयल्यान दिता. ही पयलींची हिस्ट्री ताका खबर ना पयलींचो सगळो कसो हिशोब जातालो तो खबर ना हें कळपाक जाय आमकां. नाजाल्यार आमी सिरियस घेतले मार्केट दोनी मार्केट बंद जातले. आमी डिसिजन आतां घेवपाचें आहा दोनी प्रेसिडेंटाक आपयलें हांवें तेंच्या म्युन्सिपालिटी आमचे न्यू मार्केट आनी हें न्यू मार्केट स्वताक लागून येयल्ले आमी कितें नवो सोफा कॉन्ट्रॅक्ट तेचेर ते हे मिटर वायज हें चोवपाक रेट ओके. पयलीं असलें न्हू एक्चुली हय पयलीं असले मागीर ते मातशे पयशे चेंज करपाक जाय वाडोवपाक सो तुमी आतां मेजून तशें करतले पयशे मेजपाक करताले आमी तशें लोकांचें कितें लोकांचें ऑब्जेक्शन हाडून म्हणून मागीर आमी मागीर दवरला मागीर तेंच्यांनी करपाक दिवं ना आतां तुमकां ना ते कितें म्हणटा दुकानकार कितें ते सीओ डिस्कस करपाक आं लागले